कित्येक वर्सां ही जी मायन आसा तिजो जो विशय आसा तो कित्येक वर्सां हो चल्लेलो आसा आनी आयज पळयलें जाल्यार गेले 2-3 दिसां पयलीं हांगा जे लोक हांगा गॅदर जाल्ले मुळगांवचे तेंच्यांनी स्पश्ट उलयल्लें आसा की येणारे ते ZP पॉल आहा तेकाय ते बॉयकॉट करतले. पूण आयज मेन मुद्दो म्हटल्यार जर आयज मुळगांव जो गांव आसा हो अख्खो गांव लिजान घातलेलो आसा आनी हेचेर कोणूच उलयना. आयज मुळगांव गांव देवी केळबाई च्या आशिर्वादान एक सुंदर हो गांव असो आमचो मुळगांव गांव आसा आनी त्या गांवाक आयज वाचोवपाची गरज आसा. आनी हांव प्रत्येक मुळगांवकारांक आवाज करता की आयज मुळगांवकारांनी आयज गांव जर वाचयतलो जाल्यार पयलीं सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा. आयज जर तुमी पळयलें जाल्यार हो जो तुमकां हिरवोगार डोंगर दिसता ही फक्त झाडां दिसता तुमकां, पूण आयज सगळ्या गोंयकारांक एकय सांगता ही जी मायन आसा पळय ह्या डोंगरार सगळ्या मुळगांवची घरां आसा आनी ह्या डोंगराच्या फाटल्यान जर तुमी वयर वयशात जाल्यार अख्खी मायन अशी पोखरलेली आसा. हे सायडीन ह्या डोंगराच्या हे सायडीन आनी ते सायडीन तो डंप तुमी हायट पळया. पूण आयज इतलो खतरो आसा ह्या मुळगांव गांवांक की इनकेस जशें वायनाड जाल्लें तशें आयज ती देवी केळबाई आयज हो गांव सांबाळटा. पूण आयज जर तुमी पळयल्यात फाल्यां जर परिस्थिती जाली जर हांगा लँडस्लायड जालें कितें कोसळ्ळें जाल्यार एकूय घर मुळगांवचें वाचूं शकना आनी कितें हांगा हानी जातली कितें हांगा जातलें हे विचार करपाची आयज गरज आसा. प्रत्येक मुळगांवकारांनी विचार करपाची गरज आसा. कित्याक जे लोकप्रतिनिधी जे हे कोण आसा ते आयज खंयच उलयना. आनी परत सांगता मुळगांवकारांक आयज सगळ्यांनी एक जावन हेचेर खंय तरी मोठें आंदोलन करपाची गरज आसा. जर तुमचो गांव